कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबर सांगता विष्णू कोळगेकर. कारवार बिंडगा ग्रासिम इंडस्ट्री प्लांटात गॅस गळती, बऱ्याच कामगारांक उपचाराक आस्पत्रेत दाखल. कारवार शहराच्या बिंडगा आदित्य बिर्ला ग्रुपाची ग्रासिम इंडस्ट्री प्लांटात क्लोरीन गॅस गळती जाल्ल्यान प्लांटात काम करच्या कामगारांक अचानक श्वासोश्वास घेऊक त्रास जाऊ लागलो आणि खोकली आणि गळो दुखूक लागिल्ल्यान 14 कामगारांक ताबडतोब कारवारच्या मेडिकल कॉलेजात उपचाराक दाखल केल्ली घटना शनिवारा दनपारा 1:30 वाजता घडली. बाकी कामगारांक इंडस्ट्रीच्या आवारात क्लिनिकात उपचार केलो. या प्लांटात कामगार जास्तीत जास्त उत्तर प्रदेशाचे आणि बिहार राज्याचेच आशिल्ले. सगळ्याले आरोग्य स्थिर असून भिवची गरज ना असे घटनास्थळावर भेट दिल्ले जिल्हा प्रभार आरोग्य अधिकारी कॅप्टन रमेश राव यांनी प्रसार माध्यमांक माहिती दिली. बिंडगा ग्रासिम इंडस्ट्रीज ही घटना जावन 3-4 घंटे जाले तरी घटनास्थळात कितले कामगार आसात आणि तेमगेली प्रकृती कशी आसा हेची माहिती कंपनीच्या अधिकाऱ्याकडे मिळू शकली ना. इतलेच न्ही तर कंपनीत आशिल्ल्या इतर कामगारांच्या किंवा स्थानिकांच्या सुरक्षतेसाठी कसलेच व्यवस्था ना जाल्ल्यान स्थानिकांनी गंभीर आरोप करून आंदोलन केले. गेल्ल्या हप्त्यात अशेच गॅस गळती जाल्ल्यान एक कार्मिक मरण पाविलो जाल्यार कंपनी अधिकाऱ्यान हेजेर गंभीरपणान विचार केलो ना म्हण कंपनीच्या आवारात काँग्रेस वक्तार श्री शंभू शेट्टी, नगरसभा सदस्य PP नाईक हेमगेल नेतृत्वात कंपनीच्या शेकड्यांशी कामगारांन आणि स्थानिकांन जमून जनवसती आणि शाळा आशिल्ल्या भागात असे गॅस परत गळती जाते रावल्यार त्याका जबाबदार कोण असो प्रश्न करून जो वेळपर्यंत कामगाराल्या आणि ग्रामस्थाल्या योग्य सुरक्षतेची व्यवस्था करना तोपर्यंत कंपनी बंद दवरची मागणी केली. घटनास्थळावर वातावरण तापिल्ल्यान सुरक्षतेच्या दृष्टीन कडक बंदोबस्त दवरिलो. ಇಷ್ಟೇ ಜನನಾ ಬದಲ कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी. आता हुबळीच्या किमतीत घरात लागचे सगळे तऱ्हेचे फर्निचर मेळचे एकमेव ठिकाण कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी. घरात लागचे फर्निचर ऑर्डरी प्रमाणे कर्ज मेळटले. टीव्ही स्टँड, किचन, बेड आणि इतर शिवाय प्लंबिंग आयटम, सॅनिटरी, हार्डवेअर, डोर, प्लायवूड, लेमिनेट, वॉटर टँक तसेच सोलार वॉटर फिल्टरची व्यवस्था असा. किमतीच्या बाबतीत हुबळी वयची गरज ना. त्याच किमतीत कारवारात मेळचे ठिकाण कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी, अपोजिट सुजुकी शोरूम, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. संपर्क नंबर 9082431025. मालाधारी श्री अयप्पा स्वामी भक्ताचेर नौकादळाच्या सेलरांक केलो हल्लो, न्यायासाठी रस्ता रोकोचे आंदोलन. कारवार तालुक्याच्या नौकादळाच्या नौका सैनिकान म्हणल्यार सेलरान अयप्पा स्वामीच्या मालाधारी गुरुस्वामीचेर हल्लो केल्ल्यान आक्रोश व्यक्त करून रात्री राष्ट्रीय महामार्ग आडोवन स्थानिकान न्याय मागलो. काल गुरुस्वामी श्रीनिवास कोडारकर हेमका नौकादळाच्या सेलरान अमदळी जडीगद्दा हिंगा आपली दुचाकी बुलेट गाडीचो अपघात करून जखमी केले आणि तेमीच जखमीक कारवारच्या खाजगी आस्पत्रेत हाड प्राथमिक उपचार केलो. नंतर आस्पत्रेंतल्यान जखमी स्वामी आणि इतर मालाधारी स्वामी मेळ वापस येताना या अपघात केल्ल्या सेलरान तेमगेल्या मित्रमंडळीक पूर्व सूचना दिवन 15-20 नौकादळाच्या सेलरान हेमगेली वाहनां आडोवन हल्लो केलो आणि फरार जाले. हल्लो करताना काही जणांनी तेमगेल्या वाहनात आशिल्ल्या पैशाची लूट केली अशी तेमी म्हणतात. पण हे मालाधारी स्वामी आशिल्ल्यान तेमचेर हात उठेल ना, गप्प मार खातीर रावले असे स्वामी म्हणतात. या घटनेन कारवारच्या अमदळी, मुदगा, तोडूर या भागातल्या नागरिकांक या सेलरच्या गुंडागिरीचेर आक्षेप व्यक्त करून ताबडतोब तांकां अटक करू जाय म्हूण मागणी करून रस्ता रोको केलो. जो वेळपर्यंत या गुंडागिरी करच्या सेलराक अटक करनात तोपर्यंत रस्तो खुल्ला करनात अशी भूमिका घेतली. सोमारा सकाळी या घटनेची जाब विचारूक म्हूण मुदगाच्या सेलर वसतिगृहाच्या गेटा लागीं शेकड्यांशी ग्रामस्थांक घेराव घायलो जाल्यार ग्रामस्थांपेक्षा जास्त पोलीस बंदोबस्त दवरिलो. तेजेन वातावरण बरेच तापले
जाल्यार आज मालाधारी स्वामी शबरीमले वयचे आशिल्ल्यान ते वचूं गेले आणि जखमी गुरुस्वामी मात्र वचूं पावले नात अशें बातमी मेळ्ळा. ಗುರುಸ್ವಾಮಿ ಅವರಿಗೆ ಅವ್ರ ನೇವಿಯವರು ಬಂದು ಹೊರಗಡೆಗೆ ಹೊಡ್ಕೊಂಡು ಹೋದ್ರು. ಆಮೇಲೆ ಅವ್ರು ಖಾಲಿ ಗಾಯ ಆಗಿತ್ತು. ಅಲ್ಲಿಂದ ನಾನು ಗಾಡಿ ಮೇಲೆ ಎಮರ್ಜೆನ್ಸಿಯಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ತಗೊಂಡು ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಹೋದೆ. ಎಲ್ಲಿ ಸಿವಿಲ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿಲ್ಲ, ಪಿಕ್ಲೆ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಹೋದೆ. ಸಿವಿಲ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಹೋದ್ರೆ ನಾಳೆ ನಮ್ಮ ಶಬರಿಮಲೆಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ, ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪಿಕ್ಲೆ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಹೋದೆ. ಅವರೊಬ್ರು ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಮಾಡಿದ್ದು ಅವರೊಬ್ರು ಬಂದ್ರು. ಅವರೆಲ್ಲ 3 ಜನ ಒಟ್ಟು ಮಾಡಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡ್ಬಂದ್ರು. ಅವ್ರಿಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡ್ಬಂದು ಅಮೌಂಟ್ ಎಲ್ಲ ಸೆಟಲ್ಮೆಂಟ್ ಅವ್ರಿಗೇನ ಖರ್ಚು ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಆಮೇಲೆ ಅವರಿಗೆ ಸರಿ ಬನ್ನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಗಾಡಿ ಮೇಲೆ ಕರ್ಕೊಂಡ್ ಬರ್ತಾ ಇದ್ವಿ. ಬರುವಾಗ ಅವ್ರು ಜನರಿಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿದ್ರು. ಅವ್ರು ಒಳಗಿನವರಿಗೆ ನೇವಿದವರಿಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿ ಅವ್ರು 7-8-20 ಜನ ಬಂದು ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಡೋರ್ ತೆಗೆದು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ತಲೆ ಹೊಡೆದಿದ್ದಾರೆ. ನೋಡಿ ಗಾಯ ಆಗಿದೆ, ತಲೆ ಹೊಡೆದಿದೆ ಹೆಲ್ಮೆಟ್ ಇಂದ. ಮತ್ತೆ ಈ ಸ್ವಾಮಿಯವರಿಗೆ ಅವರಿಗೂ ತುಂಬಾ ಪೆಟ್ಟಾಗಿದೆ. ಅವ್ರು ಫೋಟೋ ಹೊಡೆದಿರ ಅವ್ರದಲ್ಲ. ಅಲ್ಲ, ನಾವು ಮಾಲೆ ಹಾಕೊಂಡು ಏನು ಯೂಸ್ ಇತ್ತು ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ, ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಅಂದ್ರೆ ಏನು ಯೂಸ್ ಏನಿತ್ತು? ಮಾಲೆ ಹಾಕೊಂಡು ಮಾಲೆ ಹೋಗಿದ್ದಿಲ್ಲ ಬಿಡಿ, ಮಾಲೆ ಹೋಗಿಲ್ವಾ? ಇವತ್ತು ಮಾಲೆ ಹಾಕೊಂಡು ಅವ್ರಿಗೆ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡಿದ್ರು. ನಾಳೆ ನಮ್ ಅಕ್ಕ ತಂಗಿಯರು ಯಾರು ಓಡಾಡ್ತಾರೆ, ಅವ್ರಿಗೆ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡೋದು ಯಾರು? ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಕಾಗ್ತದೆ ಬಂದ್ಕೊಂಡು ನಾನು ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ. ಮಾಲೆ ಹಾಕೊಂಡು ಅವ್ರಿಗೆ ಕೈ ಇದ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅಯ್ಯಪ್ಪ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಸುಮ್ಮನೆ ಹೊಡೆದಿದ್ದು ಪೆಟ್ಟಿಂದೆ ಅಷ್ಟೇ. ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ನಾನು ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡ್ಬೋದಿತ್ತು, ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ದೌರ್ಜನ್ಯ ಮಾಡ್ಬೋದಿತ್ತು. ಅವ್ರು ದೌರ್ಜನ್ಯ ಮಾಡಿದ್ರಲ್ಲ, ಅಯ್ಯಪ್ಪನ ಹೆಸರು ಹೇಳಿ ಹೊಡ್ತಾ ತಿಂದೆ ಅಷ್ಟೇ. ಮಾಲೆ ಹರಿದಿದ್ದಾರೆ ಅಂತಲ್ಲ, ಮಾಲೆ ಹರ್ಲಿಕ್ಕೆಲ್ಲ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದ್ರು. ಅಷ್ಟೇ ಅವ್ರು ಎಷ್ಟು 7-8 ಜನ ಇದ್ದಾರೆ. 30 ಜನ ಇದ್ದಾರೆ. 3 ಜನ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಹಾಯಿಸ್ಕೊಂಡು ಮತ್ತೆ ಗಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಅಮೌಂಟ್ ಇತ್ತು ನಮ್ದು ಶಬರಿಮಲೆ ಹೋಗೋದು. 1 ಲಕ್ಷ 2 ಲಕ್ಷ ಸುಮಾರು ದುಡ್ಡಿತ್ತು, ಅದು ತಗೊಂಡು ಹೊಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಈ ಪೊಲೀಸ್ ಗಾಡಿ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಗಲಾಟೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಮನೆ ಒಳಗೆ ಹೋಗ್ಕೊಂಡು ಹೊಡಿದ್ರು ಸರ್, ನಾಳೆ ಮನೆ ಒಳಗೆ ಹೋಗಿ ಹೊಡಿತಾರೆ ಅವರು. ಗಾಡಿ ಚಾವಿ ಅವ್ರ ಫೋಟೋ ಇದೆ ಸರ್, ಅವ್ರು ಕಳಿಸಿ. ಇವನೇ ನಮ್ಮ ಹತ್ರ ಬಂದಿ ಸರ್, ಎಲ್ಲ ಕಮಾಂಡರ್ ಕರೆಸಿ ಅವರು ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ಯಾಕಿದೆ ಸರ್? ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ರಾಜಸ್ಥಾನ್ ಅಂತ ಎಲ್ಲ ಹೇಳಿದಾರೆ. ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಸ್ವಾಮಿ ಅವರಿಗೆ ಏನು ಹೆಲ್ಪ್, ಇವನು ಬೇರೆ ಟೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದ, ಇವನು ಹೆಲ್ಪಿಗೆ ಬಂದ ಅವನಿಗೆ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್. कारवारच्या सदाशिवगड व्याप्तीत अमूल दुधाचे एकच डिस्ट्रीब्युटर अमूल पार्लर, साक्षी एंटरप्राइजेस, सदाशिवगड. अमूल दूध होलसेल किमतीत विक्रीचे हॉटेल, लग्न, मुंज, वाढदिवस अशा प्रत्येक समारंभात किंवा इतर कार्यक्रमात अमूल दूध, दही, बटर मिल्क, फुल क्रीम मिल्क, पनीर, अमूल दुधाचे चीज, ताक, दही, तूप, रसगुल्ला, गुलाबजाम, इलायची, मिल्कशेक, बदाम, केशर यासारखे अमूल कंपनीचे हर एक चीज मिळते आणि ऑर्डरी प्रमाणे आईस्क्रीम मिळते ठिकाण अमूल पार्लर, साक्षी एंटरप्राइजेस, अपोजिट दुर्गा बँक, सदाशिवगड. अधिक माहितीसाठी 8277531311 या नंबराचे संपर्क साधतो. विद्युत शॉर्ट सर्किटान घराक उजो, लक्षांतर रुपयाची हानी. कारवार जिल्ह्याच्या कुमटा बर्गी हिंगा तारा गणपती नायक हेमगेऱ्या मालकीच्या घराक अकस्मात उजो लागिल्ल्यान घरात आशिल्ले फ्रीज, मिक्सर, गॅसाची चूल, कपडे आणि बाकीच्या इतर जीवनोपयोगी लक्षांतर रुपयाचे वस्तू जळण गोबड झाले. हो उजो विद्युत शॉर्ट सर्किटान लागलो असे कळू येला. घटनास्थळावर अग्निशामक दळाचे कर्मचारी येऊन हो उजो पालवयलो आणि रेव्हन्यू खात्याचे अधिकारी येऊन पंचनामा केला. ಬ್ಲಾಸ್ಟ್ ಏನಾಗುದಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಇದು ಸಿಲಿಂಡರ್ ಬ್ಲಾಸ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆಯಾ?
लॉरी आणि दुचाकी वाहनाचा भीकर अपघात, दोघाले जाग्यावरच मरण. कारवार जिल्ह्याच्या यल्लापूरच्या हळयाळ वयताना हळयाळच्या रस्त्याच्या डोंगनाळ लागी लॉरी आणि बायकाचो भीषण अपघात जावन दुचाकीचेर आशिल्ले दोग जाण जाग्यावरच मरण पाविल्ली घटना घडली. बायक सवार भगवतीचे सिद्धू भैरू बोरे 19 वर्सां आणि जनाबाई सकाराम पांडुरमसे 35 वर्सां हेमी जाग्यावरच मृत जाल्ले व्यक्ती असून पुढील तपास पोलीस करतात. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पाना, केळी, होमाकडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदना, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पाना, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगमस्थान, निसर्ग सौंदर्यात नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडोवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री केजी, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा आशिल्ले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.